मॅडम आयज तुम्ही ज्या पंचायतीन इलेक्टेड मेंबर जे आसात सास आणि सून म्हणून सध्या एक न्यूज व्हायरल जाता म्हणजे तुम्ही दोघे बसलेले आसात ह्या पंचायतीन तुम्ही काम करत असताना कितें कितें तुमच्या दोळ्या मुखार येता आणि समाजाक कितें सांगूंक सोदता? तर माझे नाव संगीता गुरदास नायक हांव आगावड्या चौकड्याचे आता सध्या हांव डेप्युटी सरपंच म्हणून जाल्ले आसा आणि आता आमचे सरपंच म्हणून आमची म्हाजी सून म्हणजे आमच्या घरापुटी सून पण ती वॉर्ड नंबर 2तली हांव वॉर्ड नंबर 1तले अशें आसा पण आमी घरापुटीच सून पुरता सून आनी माय अशें आसा पण आमी राजकारणात काम करता पंचायतीन काम करता आमी एकत्र सगळे मेंबर लागून आमी काम करतले तशें आमकां हे म्हाका जास्त जितबाईचो सपोर्ट म्हाका बरो गावलो आमदार जितबाई सद्याक खूब हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता तेका धन्यवाद करूंक सोदता आनी आमी समाजाचें काम म्हणजे आतां एक आमचें हॉल एक आसा आमचे मोठो हॉल म्हणजे लग्नाचो हॉल तो आमचो सद्या रिपेरिंगाक कसो येयल्लो आहा तो पेंडींग कसो आसल्या कारणान तो आमी एक फायल आमी तयार केला आनी ते एक स्वप्न आसा एक हॉल आमचो करून एक लोकांक एक लग्न कार्य करपाक एक गावचो म्हणून आमी धडपड करीत आहा तसो आमचे MRF शेड जी आसा ती आमची अजून इनकम्प्लीट कशी आहा ती एक आमी तेजो हांव तेजी फायल केलेली आहा ती आमी बेगिनान तयार करून घेतलेली. ओके तुमकां राजकारणात येवपाची कशी काय तुमकां संद आणि कशें काय आयलें? हांव राजकारणान 2007 हांव राजकारणान येयल्लें पण म्हाका पयलीं राजकारणांतले खूब अनुभव नासलो हांव भियेतालें की म्हाका जमचें ना म्हाज्या भावाचें खूब म्हाका सहकार्य आहा आनी तेणी खूब अशी मेहनत घेतलेली आहा की राजकारणान येवपाक अशें निवडून येवपाक ताका आनी सांगपाचें म्हणजे म्हाका तर राजकारणाची म्हणजे अशी आवडच ना म्हणजे उमेद दिसताली की राजकारण पण भंय दिसतालो की म्हाजे कडेन जाय काय ना जाय तें पण हांव हिम्मत धरून ते रावलें तेन्ना पयलींची 5 वर्सां म्हणजे मातशी कळत नकळत कशें मागीर दुसरे फावट हांव येयलें 2017 ते सरपंच हांव जालें तेन्ना मातशें खूब सरपंच जाले कारण खूब मातशें अनुभव खूब येयलो आनी मागीर हांव आतां हांव जालें 2022 सालानसून येयलें मागीर ही आमची पुतण्याची फायल आसल्या कारणान तिका आमी एक सपोर्ट करुया असो म्हाज्या मनान एक जालो म्हणजे तिका दुसऱ्या व्हडल्याचेर आमी सपोर्टाक जावं. ओके आता कशें म्हणजे वॉर्ड तुमचे आसा एक म्हणजे 2 वॉर्ड कशे आसा तुमचे एक वॉर्ड आनी मॅडमाचे एक वॉर्ड? म्हाजो वॉर्ड नंबर 1 वयर आसा रस्त्या लायनीन आसा ओके सकयल्या लायनीन आसा तशें जॉयंट तशेंच आसा आमी दोगां जाण आमी एकामेकांक समजून आमी तें कामां आमची करता. ओके मॅडम तुमी कितें सांगूंक सोदता? आयज तुमी बरेच व्हायरल जाल्ले आसा सोशल मिडियाचेर तर तुमकां कशें राजकारणान येवपाची आवड? खरें सांगपाचें म्हटल्यार म्हाका राजकारणान आवड नासली म्हाका खरें गुरुदास काका आमचे जे म्हजो भाव तेंच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट केलो आनी चल तूं फुडें सर म्हणूंक लागलें आमी तुज्या वांगडा आसा म्हणून आनी हिचोय म्हाका सपोर्ट मेळ्ळो आमी खरीच घरान आमी सासू सुने सारकीच वागता पण आमी पंचायत सगळे आसा ती मेंबर बरोबर फूल सपोर्ट म्हणजे बॉडी आमची आसता ती आमी सगळे तशी वागतात. ओके बॉडी अशी आयज तुमी सरपंच आसात आणि तुमचे सासू म्हणटा ते डेप्युटी सरपंच आयजूच जाले दिसता. ओके जाल्यार म्हणजे पंचायतीन कसो तुमचो वागणूक आसता म्हणजे अशें पंचायतीन आमी सारकी मेंबर कशी रावता ती डेप्युटी आमी म्हणजे ती आतां सद्याच बरोबर पण आमी आतां सरपंच जाल्ल्यार आमचे मिटींग सर जाले तेन्ना आमी सगळे फूल मेंबर आनी म्हणजे अशें फूल तरीत रावताले म्हणजे सासू सुने सारके आमी केन्ना पंचायतीन रावूंक ना. ओके आणि आतां कशें कितें तुमचे विजन आसतलें फुडें आणि आमकां खरें जीत बाईन आमकां सांगलें तुमी चला फुडें सरा आपूण तुमच्या वांगडा फाटल्यान आसा म्हणून सांगलें म्हणजे तिका डेप्युटी दिलें आनी म्हाका सरपंच खरें हांव जीत बाई थँक्यू म्हणटा कित्याक तेंच्या सपोर्टाक लागून म्हणजे तिकाय फुडें सरोंक अशें चान्स मेळ्ळो न्ही डेप्युटी. बरोबर आनी म्हाजें विजन म्हटल्यार आमचें एक हॉल आहा ती कितलीं वर्सां पेंडींग उरलेलें आनी सदांच ग्रामसभेक इश्यू येतालो आतां ती आमी फायल पुटअप केल्या आमचे डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन फायल पावलेली आहा ती आतां आमकां ती बेगीच्या बेगीन हाडूंक जाय आनी त्या हॉलाचो इश्यू मातसो हें करूंक जाय कित्याक आमच्या ग्रामस्थांक इतले हाल जाता आमचो हॉल ना आमकां भायर वयचें पडटा सगळें म्हणजे कितें लग्न आसलें आनी कितें तरी बर्थडे पार्टी कोणाची आसलेले कितें लोकूय आमचे म्हणजे हांगाले म्हणजे अशें खंय न्ही म्हणजे चड एमावंट भायर जाता तितलो आमच्या पंचायतीकूय मातशें जातलें लागून आमी तो हॉलाचो एक इश्यू आहा मॅडम हेणी सांगितल्या खातीर MRF शेड एक आमची एक तो एक इश्यू आमची ती फायली आमी पुटअप केल्लेली आहा एडमिनिस्ट्रेटरचे आमकां लेटर मेळ्ळें आमी ती फायल एक करतली ते जाल्लेले आहा एक आनी रोड्स म्हणजे जीत बाईन आमकां सांगलेलें आहा आमची कशे परिस्थिती आमचे रोड्स आनी कंप्लीट करतलो
सचिन भाईचे आमकां खूब सपोर्ट येस या थँक्यू. आनी कितें सांगूंक सोदता मॅडम समाजाक अशें आयज खंय तरी एकाच फॅमिलीचे जरी पंचायतीन रावले जाल्यार कशें तेंच्यांनी वचप. मेन म्हणजे पहिली फॅमिली आपण इतकी केली आसतली काय बरी आसूंक जाय, हसत खेळत आसूं. जशी आमची फॅमिली आमचे घरावळे आसात ते आमी एकदम हसत खेळत चतुर्थे कडेन आमकां हसत खेळप. तूं फुडें सर हांव सर अशी आमची चवथ म्हणजे एक आमची उमेदीचीच कशी जाता. बरोबर. सपोर्टार आमी ताका एक काका म्हणजे म्हाजो मिस्टर काका तो म्हणल्यार तूं राव आपलो सपोर्ट तुमकां खूब आसा. आनी म्हाका आतां जी पयली म्हाका खूब सपोर्ट केलो ताका हांव खूब थँक्यू म्हणटा. आनी आमच्या हॉलाची ताका एनओसीची मातशी प्रॉब्लम जाय आसली तेन्ना ती आमकां आमच्या देवस्थान सातेरी देवीच्या देवस्थानान कमिटीन आमकां खूब हेल्प केली. म्हणजे आमकां एनओसी पयली मेन दिली. तेंचे बीन हांव धन्यवाद करता. तांकां बीन थँक्यू म्हणटा. येस मॅम या